मायमोगाचो येवकार हांव जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. चिंचणी NH-17 वेले रमलस खळोवपाक लागल्यात थळाव्यांची न्हीद. रातच्या वेळार आवाज करत धांवतात रिते ट्रक आणि कंटेनर. जाणटे आणि दुयेंतींच्यो कागाळी. आयज जालें इन्स्पेक्शन. मांडवी पुलावेल्यान पडून एक मनीस गायब. कारीन ठोकलो 2 व्हीलर वाल्याक. करतालो ओव्हरटेक. मांडवीत पडलेल्याचो सोद चालू. खासा क्षमतेची भुरगीं आणि शिक्षका खातीर फर्स्ट एड कोर्स. येरादारीचे नेम सांगले समजावन. ढवळी फोण्या जालो जागर. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मांडवी पुलावेल्यान पडून एक मनीस गायब जाला. ओव्हरटेक करपाचो यत्न करतना मोटारीन 2 व्हीलर वाल्याक धपको दिलो आणि तो उसळून मांडवीत पडलो. मांडवीत पडलेल्या मनशाक सोदपाची यत्न चालू आसात. आमी आसा मांडवी ब्रिजाच्या सकयल आनी हांगासर एक 5:16 असो अपघात जालो की एक भुरगो स्प्लेंडर गाडी घेवन म्हापसा टू पणजे येताना तो आपल्या लेनीन येतालो आनी मांडवी ब्रिजार पावलो. आनी त्याच ब्रिजाचेर दुसऱ्या लेनीनसून जी रेंट कॅब आसली, 4 व्हीलर रेंट कॅब आसली, ती पणजेसून म्हापसा वयताली. तो पणजेसून म्हापसा वचपाचे वाटेक आसलो. सो तो जी कार आसली रेंट कॅब ती दुसऱ्या लेनीन येवन ते स्प्लेंडरवाल्याचेर मारून असो अपघात जालो की तो मांडवी ब्रिजा वयरसून तो भुरगो आसलो स्प्लेंडर बायकीचेर तो सकयल पडोन आतां तेजी बॉडी जी उदकान पडला पळय ती रेस्क्यू ऑपरेशन चालू आसा. हांगा INS मांडवी जे नेवी जे ऑफिसर आसले तेंच्यांनी हेलिकॉप्टराचे तेंचे चॉपर्स यूज करून 2-3 राउंड मारून ते सर्च ऑपरेशन तेंच्यांनी चालू केल्लो आसा. हांगासरले लोकल फिशरमॅन जे आसा जे आमचे मांडवी नदयेन जे फिशींग करता पळय तेंच्यांनी तांकां पुलिसाक तेंको दिल्लो आसा. जशें फायर डिपार्टमेंटान येवन हांगासर हे इन्व्हेस्टिगेशन करून बॉडी सोदपाची प्रकरण चालू आसा. गोंयांत रेंट कारवाल्यांचे अपघात पयलेच खेपे जालेत अशें ना. कांय दिसां आदीं वेगान चलोवपी रेंट कार ड्रायव्हराचो गाडयेवयलो ताबो गेल्ल्यान अंजूंचे एके शाळेचो कंपाऊंड वॉल मोडून उडयलो. आयच्या अपघातातय वाहनांचो वेग जबाबदार थारला. वेगान गाडी चलोवप आनी रातच्या वेळार सोरो पिवन गाडी चलोवप्यांक कारवाय जायना. देखून परिस्थिती दिसान दीस हाती भायर वचपाक लागल्या. कॅमेरे बसयल्ले आसले तरी चडशे काम करिनात. चडशे पुलीस फकत पर्यटकांक हेल्मेट घालूंक ना म्हण तालाव दिवपाक व्यस्त आसात. कितें जालें एक्झॅक्टली? आमी हांगा येताले फाटसून मरे पूण हो गाडी घेवन एका मारली गाडी आनी हो गाडी तुमचो भितर उरता. सो तुमी लायव आसले हांगा पळोवपा खातीर आय विटनेस खातीर? आमी हांगा वयताले तो पडलो पळय तो आमी येयले गाडी वयल्यान. मिस्टेक कोणाची आसली म्हणजे? हो असो आसलो हेवटेन वयतालो तो आपल्या लेनीन आसलो? आपल्या लेनीन आसलो. हो हेची गाडी हांगा आसा गाडी रेंट कार. तो ओव्हरटेक करतालो रेंट ओव्हरटेक करतालो. बायकेर कितके जाण आसले? बायकेर हो एकटोच ड्रायव्हर एकटोच आसलो? हो एकटोच आनी तो भितर पडला पळय ते डॉक्टर तो खंय पावलो तो तेज्या फॅमिली कोणी इन्फॉर्म करूं ना काय ना. ड्रायव्हर रिपोर्ट चेंज जावना कार उडूंक ना. तो भितरूच आसलो? ताका सांगताले भायर यो म्हणून आयकूंक ना तो भायर यो म्हणून. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, नितीक्षा गांवकार, सृष्टी अथानीकार आनी निखिल जल्मी. चिंचणी दाडेवाड्या वयल्या NH-70 घातलेले रमलर्स थळाव्यांची न्हीद खळोवपाक लागल्यात. रिते ट्रक आणि कंटेनर व्हडलो आवाज करत रातच्या वेळार धांवतात. जाणटे आणि दुयेंतींच्या काळजात धडधडटा. थळाव्यांचे कागाळी उपरांत आयज थंय इन्स्पेक्शन जालें. खरें म्हटल्यार हायवेचेर स्पीड ब्रेकर घालपाक मेळनात. अशें आसूनय कोण तरी मागता आनी संबंधीत खाते रंबल्स वा स्पीड ब्रेकर घालतात. भोवतेक वेळार घाल परी घाल जाता. थळाव्यांक ताचे त्रास भोगचे पडटा. चिंचणी दाडेवाड्या वयल्या जंक्शनाच्या वाठारांत रावतल्यांचे रंबल्सांनी हाल करून सोडल्यात. आयकात उपसरपंच आनी थळाव्यांक. इतले हेवी ट्रॅफिक येता नॅचरली बिकॉज ती हायवे म्हणून वयता आमकां न्हीद म्हणा ते रामलजांचेर घर आतां घरा सारके पॅक केले देर आर सिनियर सिटीजन्स स्टेइंग
आणि मोगली सीक पेशंट हार्ट पेशंट आहाय मातशे स्ट्रोक केलो आहाय न्यू बॉर्न बेबीज आहाय जालोली नीड कोणाकडलो बेडो बिडो आलताय सो वी वॉन्टेड अ सोल्युशन टू either put traffic signals or something so that to remove these rumblers. That was it. We had a fruitful discussion. Now let us see what is going to be the outcome of it. आता आनी खंयचे डिपार्टमेंट येयल्ले आहात हांगा? Traffic येयलो, PWD येयलो, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट येयलो, RTO आसलो RTO येयलो. रंबल्सा खातीर. रंबलराक लागून न्ही आमकां खूब त्रास जाल्ले कडेन आसा. आमच्या घरान जाणटी बी लोक आसा आनी कोणाकूच सारकी न्हीद पडना. ट्रक कंटेनर स्पेशली जे एमटी वतात ते मात पसून फ्लो जायनात. ताका लागून आमचे सामकी घर आमचे हालता सामके आनी घराक बसून आमच्या मार्ग बशिल्ले कडेन आसा आनी राविल्ल्या लोकांक बी ताज्याहून त्रास जाल्ले कडेन आसा. ताका लागून आमी आज ते तांकां रंबलर काडपा खातीर आयिल्ले हांगा डिपार्टमेंटाचेर. तांकां आपयल्ले आमी तांकां म्हणजे आतां कितें सांगलां तेणी? तांणी सांगलां आमी मिटींग घेवन आमी डिस्कस करून पळयता म्हणजे आनी एक मिटींग जातली हांगा. एक मिटींग जातली परत आनी एक इन्स्पेक्शन जातलें. आज इन्स्पेक्शन आसलें ताका. सिग्नल घालपाचें येवजिना पूण ते स्ट्रिप्स आसा त्यो मातशें काडून उडोवपा जाय कित्याक सगळीं घरां बिरां हालता. आय स्टे एप्रॉक्सिमेटली 10 meters apart from the main road, but still my house is shipping and it affects us. And it is difficult even when you travel on the bike. The whole backbone, you can count the number of bones which you are having. And acute pain, you can't sleep without painkillers. That has to be stopped. आयज PWD RTO चिंचणी पंचायतीन दाडेवाड्या वयल्या जंक्शनाचेर आशिल्ल्या रंबल्सांचे इन्स्पेक्शन केले. ट्रॅफिक PI संजय दळवीन ते संबंधात योग्य तो रिपोर्ट करतले अशी माहिती दिली. ऐकात. सिग्नला खातीर कशें आसलें RTO PWD सरपंच सगळे लोक येयले कितें जालें की सिग्नल घालपाक थोडे गायडलायन्स आसतात. रोड इम्प्रुवमेंट जाय आसता. सो रोड इम्प्रुवमेंट करपाचें थारयलां पूण थोडे डिपार्टमेंट म्हणजे फॉरेस्ट डिव्हिजन 6 आहा ते येयले ना. मागीर लोकांनी मागीर रिक्वेस्ट केली की भितर कंबायन जावन कोण तरी मदीं पडून करपा जाय. सो आमी थारयलां की डॅप्युटीक रिक्वेस्ट करपा जाय की सगळे कंबायन मिटींग दी आनी एक काम बेगीन करून घेवपा जाय. आतां लोक तुका कितें कितें ग्रेव्हन्सीस सांगताले? रंबल्स आहा न्ही रातचे ते चड आवाज येता आनी लोकांक त्रास जाता. हिंगा लोक ल्हान भुरगीं आहा, एजेड आहा, सीक पर्सन आहा. सो तेंचो मेन डिमांड आहा कितें हिंगा रंबल्स काडपाचे. भितर घाला पूण मेन आतां काडपाचें. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राव, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पेडणेच्या न्हयबाग जंक्शनाचो वनवास अजून सोंपोंक ना. हायवेच्या हाडबडीत कामांक लागून लोकांक भोव त्रास सोंसचे पडटात. थळाव्यांक आनी गाडयो चलोवप्यांकय रस्त्यांच्या घुसपागोंदळाक लागून हांगा बरेच अपघात जाल्यात. फ्लायओव्हरच हो घुसपागोंदळ सोडोवपाक शकता, थळाव्यांचें म्हणणें. पळयात संदीप कामोलकाराचो खास रिपोर्ट. न्हयबागचे डेंजर जंक्शन म्हणटा ते, ज्या जाग्यार आयज पर्यंत कितलेशेच ॲक्सिडेंट जाल्लेले आसलेले आनी गोवा 365 सदांच हायलायट करतालो की हांगा सिग्नल जाय, सिग्नल जाय, सिग्नल जाय. आनी तुमी आतां पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान जी लायट पेट्टा ते तेंच्यांनी सिग्नल घातला. आतां हे सिग्नल राती बरें आसा, दिसाचे तितलेशे दिसचे ना, पण तेच्या खातीर कितें तरी पेंट आसलेले, बोर्ड लायलेले एकदम बरें आसता. कारण हे ज्यो लायटी आसा त्यो भर दनपारचे बी दिसना.
पण एक बरें जालें हे रातचे तरी पेट्टले, पूण एक्सिडंट जाता हे चड करून दिसाचे जाता, कारण दिसाची हांगा लायटीक कांयच सिग्नलां खंयचीच दिसना, ताका लागून पेंट केल्लेले बोर्ड जाय जाल्यार म्हाका दिसता हांगासर कितें तरी रिलीफ मेळटली, ना जाल्यार हे रे म्हाजे मागल्या तसलीच खबर जातली ती. आतां ह्यो गाडयो तुमी पळयता म्हाज्या फाटल्यान की कितलेश्योच गाडयो कश्यो वयता आनी हांगा खरें म्हणजे फ्लायओवर जायच. जो मागणी आसा ती फ्लायओवराची आनी ती फ्लायओवराची मागणी त्वरीत सरकारान तकलेन घेवपाक जाय, सेंट्रला मेरेन पावोंक जाय, रोड डिपार्टमेंटाक कळोवंक जाय आनी हांगासर फ्लायओवर बेगींतल्या बेगीन करूंक जाय. ह्यो लायटी घालून कांय जावचें ना, कारण हे जंक्शनच आहा ते चुकीची आसा, कारण खंय येता कोण वयता कसो येता कांयच कळना, कोणूय कसो येता. तुम्ही पळयता म्हाज्या फाटल्यान कितलेशेच रोड वांकडे तिकडे सगळे आहा, ताका लागून कांयच हांगासर कळना आनी ताका लागून एक्सिडंट चड जाता. हांगासर फॅटल एक्सिडंट खूब जाल्लेले आसा, ते जावचे न्हय जाल्यार फ्लायओवर हो सारको काळाची गरज आसा, कारण हांगासर फ्लायओवर मागलेले जावपाचे आसलेले, पण काही कारणास्तव ते म्हाका दिसता ऐन त्या टायमार सगळे 3 फ्लायओवर 3 जाग्या वयले ऐन त्या टायमार गेल्ल्याक जे एक्सिडंट जाता. हो एक स्पॉट म्हणा, वेर्नोडा एक तो स्पॉट म्हणा, ना जाल्यार धारगळी एक स्पॉट आसा, तिनूय सारके डेंजर स्पॉट आसा आनी हे फ्लायओवर आसल्या शिवाय म्हाका दिसता हे जावपाची हे ना जाल्यार हे अशेच एक्सिडंट जायत रावतले. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आनी शिवानी सांगेलकार. दाबोळी वाठारांतल्या लोकांची अवस्था ना घरका ना घाट का जाल्या. थोडे दीस कारवाय करूं नाकात अशें म्हणत हे रहिवासी सुप्रीम कोर्टात गेल्यात, पूण कारवाय चालूच आसा. नेवीन आयज आनीक 3 घरां मोडली. काल दाबोळेचो आमदार नेवीचेर तिडक काडून गेलो, पूण तोवूय कितेंच करपाक शकलो ना. फाटले शेगीत 10 दीस दाबोलीम वाठारांत घरां डिमॉलिश करपाचें काम चालू आसा आनी नियरली 200 घरां ह्या वाठारांत आसात आनी 200तली जायतीं घरां अशी तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केल्या जी हायट रिस्ट्रिक्शना खातीर. आनी लोकांचें म्हणणें आहे की आमची जी घरां आहा ही खंय तरी जी फ्लायट वयता तेच्या कांय प्रॉब्लम जायना, पूण ह्या घरांक डिमॉलिशन ऑर्डर येयल्ल्या कारणान ह्या वाठारांत भरपूर टेन्स मुवमेंट चालू आसात आनी कालूच दाबोलीमचे आमदार हेंच्यांनी म्हटलां की खंय तरी नेवीन खंय तरी परत चिंतपाची गरज आसा की ही घरां आहा ती खंय तरी वाटोवपाक जाय आनी जे हांगा जे नेवीन जे लोकांची घरां डिमॉलिशन करपाचें काम चालू केलां हेच्या खातीर ते खंय तरी लोकां कडेन नेगेटीव जाल्ले आसा आनी त्याच्या खातीर नेवीन ही घरां तोडपाची न्हू. तशेंच लोकांची मागणी आसा की जी ही घरां बांदल्यात ही तेंच्यांनी मेहनतीन ही बांदलेली आसा आनी जे लायफ टायमान जे पयशे जे जोडलेले ते ह्या घरा खातीर घातलेले आनी ही घरां खंय तरी वाटोवपाची गरज आसा, ना जाल्यार ते लोक खंय तरी रस्त्यार येतले अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा. हाजे परमिशन सगळ्या नेवीचे सगळ्या नेवीची आहा, पीडीआयची आहा, पंचायतची आहा, सगळे परमिशन आहा. आतां नेवीन कितें सांगलें तुमकां आनी कित्या खातीर तोडटा म्हणून? हे एक्चुअली हायट वायलेशन म्हणून कितें तरी दिलां आमकां, तेंच्यांनी ऑलरेडी 350 दिलां आमकां हायट परमिशन. पण तोडटा आतां कित्याक? आनी 1 मीटर तोडपा लायला 1.10. उरले कितले? उरले आमकां 2 मीटर म्हणल्यार कमी 190 कितें उरले. 3.5 तुमकां परमिशन दिल्लें आसा पयलीं? हय पयलीं दिल्लें आहा. आनी तेच्या खातीर नेवी परते आयले म्हणून परते तेंच्यांनी कितें सर्वे करून सॅटेलायट कितें लायला आमकां तेका कळना. ते सॅटेलायटान तांकां जे हायट वायलेशन कितें दाखयता. कितली घरां आयज 3 घरां मोडटा. आतां एक कितले 5-6 दीस चालू जाता? हय 5-6 दीस न्हू, ते आतां एक 10 दीस तरी ते थिंगाचे बारीक घरां तोडले. आतां हिंगाचे आतां हे तोडल्या उपरांत तुमची कितें परिस्थिती आसतली? आतां कितें रोडार रावपाचें न्हू, इतले पयशे घालूनय रोडार रावपाक पडटा. म्हाजो जागो घेवन परमिशन जागो सेल्डीड बी सगळे आहा आमचे कडेन, अशें ना की बेश्टे आमी हे केला. जागो घेवन सेल्डीड घेवन परमिशन घेवन सुद्दां तुमच्या आतां घरां मोडटा. घेवन नेवची वयले एनओसी घेवन बी घरां तोडटा. तुम्ही पीडीएम बी केले तांकां, तुम्ही लेटरां बी केल्या? हय सगळें केलां. लेटरां जितली हायकोर्टान सुप्रीम कोर्टान पर्यंत पावला आमी वयल्यान टायम मागला 26 तारखे पर्यंत आमकां टायम दिला. ते हायकोर्टासून आमकां सुप्रीम कोर्टासून कितें डिसिजन आसा ते पळोवन मागीर कितें आहा ते तोडा तुमी. फाटले 10 दीस जाले घरात आसपाची मोडपाची कारवाय चल्ल्या. नेवीनच कांय वर्सां आदी 3.5 मिटरांचे उंचायेच्या घरांक एनओसी दिल्ली. आता 1 मीटर 10 इंच तोडपाक सांगल्यात. काल थळावो आमदार माविन गुदिनो नेवीचेर उलोवन गेलो, पूण ताणें ही कारवाय बंद करपाक लावची आनी परत सर्वे करपाक लावचो थळाव्यांनी मागला. गव्हर्मेंटाक आमकां कितें हेजेर हेल्प करचें आनी काल आमचे मोहीन सरान उलयला की हेंचे हे रिसर्वे करचें म्हणून.
रिसर्वे करच्या पयलीं हे मातशें स्टॉप करचें आनी रिसर्वे केल्यार मागीर कितें जाता तें पळोवया आनी हेज्या बद्दल आमकां मातशें रिप्लाय दिवचे कडेन म्हणून आनी बेगिना बेगीन मिनिस्टरान आमचें हेल्प करचें म्हणून आनी हें काम स्टॉप करून रिसर्वे करपाक लावून आनी आमी आख्खे लायफ जोडलेले पयशे आमी सगळे मेहनताच्या हेजेर घातलेले आसा आनी हेज्या फुडें आमी बांदूंक शकचे ना. आमचें आयुश्य काबार जालें, उरल्या ते 10 वर्सां जगल्यार जगले नाल्यार मेले, पण आमच्या भुरग्यां बाळां रस्त्यार हाडून दवरचें पडलें आतां आतलो टायम आयला. हेज्या फुडें हांव कांय उलोवंक शकना. प्लीज आमकां गोवोरमेंटान हेल्प करचें, खंय तरी आमकां घरा तरी दिवची नाल्यार आमकां कितें तरी हेजी किंमत करून दिवची गोवोरमेंटान आनी जाता तितले बेगीन रिसर्वेचें काल मोहीन सरान उलयल्या ते मातशें एक्शन घेवचें हेजेर. गोवा 365 खातीर हिरू माले, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. सुरक्षा नेम खबर नासलेल्यान वा ते पाळिनात म्हणून अपघात जातात. विद्यार्थ्यांची नदरेक हे नेम हाडून दिवपाचो यत्न जालो. विशेष भुरगीं त्यांच्या शिक्षका खातीर फोंड्या फर्स्ट एड कोर्स जालो. फोंड्या गोवा शिपयार्ड, लायन्स क्लब आणि शिक्षण खात्याच्या जोड पालवान फर्स्ट एड कोर्स ट्रेनिंग कार्यावळ जाली. गोंयभरच्यान विशेष क्षमतेच्या भुरग्यांक शिकोवपी वट्ट 47 शिक्षक तातूंत वांटेकार जाल्ले. फोंडेच्या जानकी भास्कर हॉलांत कार्यावळ जाली. 3 दिसांचे हे कार्यावळींत लोकांनी प्रतिक्रियाय दिल्यो. पळयात. विमानान बरें नियाळ घेतलो, फूल 3 दिसाचो कार्यक्रम आसा, बरो नियाळ घेतलो आनी सगळे ताणें सांगलें आनी त्या पोयमांतल्यान आमकां सगळे आमकां सुद्दां आमी नाशिल्ले आमकां बरें तें नियाळ कळ्ळो की तुमी आतां यू आर रेडी टू बी अ सर्टिफायड फर्स्ट एड प्रोग्रामर आनी यू कॅन सेव लायफ. म्हाका दिसता हांव डॉक्टर जॉन्सन फर्नांडीस आनी तशेंच गोवा शिपयार्ड लायन्स क्लब तेंचो अप्रिशिएट करता तेंचे जे कार्यशाळा ऑर्गनायज केली आनी तुमकां एक सर्टिफायड ट्रेनर आनी आतां तुमी खंय कॅन सेव लायफ आनी एनी इमर्जन्सी सिच्युएशन यू कॅन हँडल द सिच्युएशन. सो हांव तुमकां बरें एकदां कॉन्ग्रेट करता, तुमकां बेस्ट विशीस दिता फ्युचर ते सांगता. जी स्कुलां आसा तर त्यांच्या स्टाफा खातीर हे फर्स्ट एड जी ट्रेनिंग आसा ती आयोजीत केली. तर आमी जर एज अ टिचर आमी स्कुलान काम करता आनी अश्यो वेगवेगळ्यो कॅज्युअलिटीज किंवा वेगवेगळे प्रसंग अशे जातात, भुरगो पडटा किंवा भुरग्याक कवळ्यो तो पडटा किंवा पडटा जाल्यार ताका हात फ्रॅक्चर जाता किंवा ब्लड येता. तर अश्यो ज्यो घटना आसा तर ताका शांत रावन तेजेर फर्स्ट एड आमी कसो करूं शकता हें आमकां शिकोवंक. सर्जन एग्जामिनर फील्ड एंड एम्बुलन्स असोसिएशन ताजे तर्फे आयज आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडिल्लो आसा. गोवा शिपयार्ड लिमिटेडान तांचे कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी मार्फत आमचे टिचरांचे ट्रेनिंग गेल्या वर्साक सुरवात केली. हे आमचे सेकंड इयर. गेल्या वर्साक आमी 3 प्रोग्राम केले, ह्या वर्साक आमी आनीक 3 प्रोग्राम करून हाडला. व्हडली म्हणून प्रोग्राम ह्या वर्साचो. आमी हे दोनूय वर्सांक आमचो फोकस एरिया आशिल्ली की आमच्या टिचरांक आमी ट्रेनिंग दिवची म्हणून. कित्याक खुबशे भुरगे तांचे हातान आसतात आनी त्या भुरग्यांक खंय ना खंय तरी खेळटा आसतना खंय आपटतात, खंय बुट्स आसतात, खंय कट आसता किंवा कोणा फ्रॅक्चर जाता. जाल्यार ताका तेमी फर्स्ट एड कसो दिवचो म्हणजे ते आमी प्रोग्राम हे 2.5 दिसां मदीं आमी शिकयल्ले आसा. वो आमी प्रोग्राम आसा पळय तो लास्ट इयर स्टार्ट केल्लो, ट्रेनिंग द स्कूल टिचर्स फॉर सिनियर फर्स्ट एड. आनी आमी प्रत्येक स्कुलान वचून प्रत्येक स्कुलान एक तरी टिचर ट्रेन आसपाक जाय म्हणून प्रोग्रामाचो इनिशिएटीव घेतला. आनी लास्ट इयर आमी 3 तालुक्यांनी कंप्लीट केलो, बिचोली, पोंडा आनी मोर्मुगांव. आनी ह्या वर्सा ऑलरेडी 2 प्रोग्राम आमचे जाल्ले आसा, दॅट इज तिसवाडी आनी सालसे. आनी आयचो प्रोग्राम जो आसा हांगा चालू आसा पळय तो स्पेशल स्कूल टिचर्स ऑफ गोवा तांकां लागून घेतला. आमी हे 3 दिसाचो वर्कशॉप ऑर्गनायज केल्लो थ्रू PCRT and we are really very thankful to Education Department for organizing this, coming up with this topic and training us, because working in special school आमच्यो खुबश्यो अशे नीड्स आसता की आमच्या भुरग्यांचे काय प्रिडिक्टेबल नासता की केन्ना कितेंय जावं शकता, फिट्स येवं शकता, पडों शकता खेळटाना. सो वी एज टीचर शूड बी ऑन प्रॉम्प्ट आनी आमकां ह्यो गोश्टी कळपाक जाय की असले सिच्युएशनाक कशें वागप. I'm a physiotherapist working with School for Appropriate Learning, a part of People's Educational Trust, and I was a participant for the Senior First Aid 3 days course, and we have come to the end of a very exciting training. It was not only exciting, but it was a totally a practical, hands-on thing that we learned for the first time, led by Dr. Johnson. He was extremely good faculty. We were really privileged to be a part of this.
and I'm sure it's going to help because the training taken was apart from the normal day-to-day injuries. It was a part of the disaster training also that we were trained how to manage disasters, and along with the special educators, we were the physiotherapists also who took part in this. And since we are based in a big school, I'm sure our training will come of great help. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. मळब नितळ आसा. बिरेस्तारा राती बऱ्याच वाठारांनी थंड तापमान देऊन 20 डिग्री सेल्सियसांचेर पावले. फाटले सप्तकाचे उष्णताये परस हो एक सुखदिणो बदल आसतलो. शुक्रारा तितलेच सुखदिणे हवामान उरतले. शुक्रारा ताजो वारो गळटलो. दनपारा तापमान 32 डिग्री मेरेन पावतले. राती कडेन थंड साणितली. उणे तापमान 20 डिग्री सेल्सियसाचेर उरतले. नितळ मळबांचो अनुभव घेवपाक मेळटलो. प्रवाशांक सकाळी आनी राती उशिरा धुके पडपाची शिटकावणी दिल्या. देखून प्रवाशांनी जतनाय घेवची. हवामानाची खाशेली शिटकावणी ना. थंड वारो शुक्रारा नितळ मळब. बिरेस्तारान शुक्राराचे तापमान 32 आनी 20 डिग्री सेल्सियस. कांय सुवातांनी धुके पडपाची शक्यताय. बोट धनियांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळ्यो परत पळोवपाक गोंयचो बुलंद आवाज गोवा 365 मोग आसचो.